सिद्धो आवाज मातसो मोठ्यान नार्लेकर आमचे वायस तेजे विशाखा गडेकर आणि आमचे सगळे काउन्सिलर लोकांची खूप मागणी असलेली आहे लाईट जाय आसली आयज आमी हे केल्ली आसा आणि आमदाराच्या आमच्या हेतून काम जाल्लें आसा आणि आमचे सगळ्यांचे लोकप्रिय आलेले प्रवीण आंबेकर सर पेडणे म्युनिसिपालिटी चेअरपर्सन शिवराम तिगोजी सगळे काउन्सिलर तसेच उपस्थित नागरिक आणि इलेक्ट्रिक डिपार्टमेंटाचे सगळे इंजिनियर प्लस तुमकां सगळे नमस्कार आणि इन एडवान्स गणपतीच्या हार्दिक शुभेच्छा। आज खूप बरें दिसता की आमचो आमदार वचत थंय लायटीचें काम बऱ्या तरेन काम करीत आसा लोकांचे बारीक बारीक लोकांचे समस्या तो सॉल्व करीत आसा हांव तेंचे कडेन मागता तुमचें काम सोडोवन तशें आसचें तसेच डिपार्टमेंटान जे स्टाफ आसा जे काम करतात तांकां हांव रिक्वेस्ट करता की बेजबाबदारी न करता व्यवस्थित रित्या तेंच्यांनी काम करपाचें आपलो जीव सांबाळून आनी आपले जीवन बरें राखचें अशें तेंचे कडेन मागता आनी म्हाजे कडेन म्युनिसिपालिटी आयज आमी स्ट्रीट लायट इनॉग्रेशनाक उपस्थित आसलेलो आमचो म्युनिसिपालिटीचो चेअरमॅन वायस चेअरमॅन तशेंच काउन्सिलर तशेंच गांव आनी वार्डान आयज पेडण्यान सगळे कडेन उजवाड जाल्लो आसा आयज चवथीचो तशेंच आयज हांगासर आमच्या पेडण्या म्युनिसिपालिटी तांकां खऱ्यांनीच गरज आसली खूब वर्सां जाली तो मेनूय रोड आसलो ताका लागून जाता ते फास्ट तुमच्या बरें काम करून घेतलेलें आसा तशेंच आमच्या जे बरें काम करता पेडण्यान तशेंच तेंच्यांनी काम आपलें चालू दवरचें आनी लोकांची समस्या कितें आहा ती हांव जाता तितले हितून एज फास्ट सोडून दितलो आनी आयज सगळ्यांक हांव तुमच्या पेडणेकारांक मना काळजांसून